बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां समेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. जुनाची 20 आणि 3 तारीख संध्याकाळचो 12वो हप्तो दीस सोमार. आज आमी सान जोसेफ कापासो एक याजक हाचे असो उडास आमी काडटा. सांगतच हे वर्स जुबलेवाचें आसता. सेमिनेरिस्तांचो जुबलेव आज आनी फाल्यां आचरण करता. त्या भायर जागतीक विद्वेंचो दीस, युनायटेड नेशन्स पब्लीक सर्वीस डे तशेंच इंटरनॅशनल ऑलिंपीक डे आमी संभ्रमता. तर आतां देवाचें उतर वाचून नियाळ करूंक आमी मुखार सरया. उडास दवरा. आज तावन थोडे हप्ते पयल्या वाचपांत उत्पत्ती पुस्तकाचेर आमी नियाळ करतले. आब्रामाच्या आपोवण्या मुखांतर ही वाचपां सुरू जातात. पूण हांगासर आमी आमचो नियाळ वांजेलाचेर करूंक प्रयत्न करया. समातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्तची शुभ वार्ता अध्याय 7 वळी 1 तावन 5 पर्यंत. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, हेरांची झडती करूंक वचनाकात. त्या दळा तुमची झडती जावची ना. कित्याक ज्या परी तुमी हेरांची झडती करतात त्या परी तुमची झडती देव करतलो. आनी ज्या मापान तुमी हेरांक मापतात त्याच मापान तुमकां तो मापतलो. तुज्या भावाच्या दोळ्यान आसा तें किसर तुका दिसता मू, तुज्याच दोळ्यान आसा तें आडें तुका दिसना कित्याक? आनी तुज्याच दोळ्यान एक आडें आसता, तुज्या भावाक तुज्या दोळ्यांतलें किसर काडूंक म्हाका सोडू म्हणून तुवें सांगचें कशें? कपट्या, तुज्या दोळ्यांतलें आडें पयलें काड आनी मागीर तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसर काडूंक तुका स्पश्ट दिसतलें. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन न्ही बडिनो, ह्या दिसांनी वांजेलांत आमी मातेवान बरयल्लो वांजेल नियाळते आसा. आनी तांतल्या तातूंत जेजून दिल्ल्या दोंगरा वयल्या प्रसंगांतले विशय आमच्या नियाळाक आसात. आज 7वो अध्याय आमी सुरू करता. आनी ताच्या सुरवेकच थंयसर जेजू एक सादें आनी सोंपें आदेश दिता. एक धाकटो उपादेश म्हूण येता आनी तो जावन आसा स्टॉप जजींग. झडती करची रावय वा हेरांची झडती करिनाका. आतां हेरांची झडती करिनाका म्हणटना आमी कोणाचीच झडती करिनजो म्हूण जेजू सांगता गे न्ही गे. आतां पळया, कुटुंबांत आवय बापायनी खंडीत जावन तांच्या भुरग्यांची झडती करीचे. ती खंय वेतात, कोणा लागीं उलयतात, कितें पळयतात, कितल्या वेळार न्हिदतात, कितल्या वेळार उडतात, कितलें शिकतात. तर झडती करिनाका म्हणटना जेजू हांगासर ह्या आवय बापायनी आपणाच्या भुरग्यांची झडती करिनजो म्हूण सांगता की. आतां आमी सेमिनेरींत आसा, धार्मीक जिवितांत आसा. आनी सेमिनेरींत आसतना हर एका वर्सा आनी वर्सां मदें तवळ तवळ सेमिनेरिस्तांची झडती जाता. झडती जाता म्हळ्यार जे कोण त्या सेमिनेरींत त्या ब्रदर्सांच्या तरबेतीक वाडावळीक कारण आसतात ते तवळ तवळ येवन ह्या ब्रदराची सेमिनेरिस्ताची प्रगती कशी जाते आसा, ताचें शिकप कशें चलतें आसा
ताचें नडतें कशें आसा अशें ताची जडती जाता आनी त्या उपरांत वोटींग चलता आनी ताची जिणी सारकी आसा जाल्यार मात्र ताका मुखल्या हंताक वचूंक परमिशन मेळटा. तशेंच पळया इस्कॉलांत भुरग्यांची जडती जाता आनी सडताव जावन ही जडती कशी जाता परिक्षे मुखांतर जाता आनी परिक्षेंत बऱ्या रितीन बरयलें जाल्यार त्या विद्यार्थीक मुखल्या क्लासीक वचूंक अवकाश मेळटा. आतां जेजू जडती करिनाका म्हणटाना जे कोणी जडती करिजे तांणी करी नजो म्हणून सांगता की म्हणचे सवाल. तुमी ऑफिसांत कामाक आसतना थंयसरी तुमची जडती जाता, बऱ्या रितीचें परफॉर्मन्स आसा जाल्यार इन्क्रिमेंट मेळटा, प्रमोशन मेळटा. तर जेजून जडती करिनाका म्हणच्या उतराचो अर्थ कितें? भाऊन भयणीनो, तुमकां कळीत आसा स्पिरिच्युअल ॲक्ट्स ऑफ मर्सी आनी मेटिरियल ॲक्ट्स ऑफ मर्सी. भौतीक रितीन दयाळेच्यो करण्यो दाखोवच्यो आनी आत्मीक रितीन दयाळेच्यो करण्यो दाखोवच्यो. पिडेस्तांची भेट करची, ताचे उपरांत विणग्या आशिल्ल्याक न्हेसूंक दिवचें, भुकेल्ल्याक वाडचें, तानिल्ल्याक पिवूंक दिवचें, हे सर्व भौतीक रितीन आमी करच्यो जाल्ल्यो दयाळेच्यो करण्यो. तशेंच आत्मीक रितीची करणी आसा आनी तांतली एक करणी अशी आसा की सुकलेल्यांक तिदवचें वा सूख करतेल्यांक तिदवचें. तर सूख करतेल्याक तिदवचें म्हणटाना हें हांगासर जेजून हेरांची जडती करिनाका म्हणच्या उपादेशाक आडवेता गी. हेरांची जडती करिनासतना थंयसर तिदवूंक साध्य आसा गी. तिदविजे जाल्यार ताणें करचें सोमा या वायट म्हूण आमी जडती करीचेच पडटा. पळया खंडीत जावन जेजून हांगासर हेरांची जडती करिनाका म्हणचो उपादेश दिल्लो आसा आनी तो गुंडायेन आमी नियाळ करतना खंडीत जावन असलीं सवालां उपजोवची सामान्य. तर आतां हेरांची जडती करिनाका, डू नॉट जज म्हणच्या जेजूच्या उतराचो अर्थ कितें? भोवनी भयणीनो, जेजू हांगासर कित्याक आमकां जडती करचें रावोवंक आपयता गे म्हळ्यार एक दोन कारणां तुमचे मुखार दवरचीं जाल्यार आमी हेरांची जडती करतना आमचें जजमेंट म्हळ्यार ह्या व्यक्तीन करचें सारकें वा सारकें न्ही ताका आमी जजमेंट म्हणटा. तें कितें जाता गे म्हळ्यार डिविजनाक कारण जाता. म्हळ्यार आमच्या आनी त्या व्यक्ती मदें तुटाफट हाडटा. आनी जेजून असलो तुटाफट आशिल्लो ना. कित्याक जेजून ताच्या निमाण्या जेवणा वेळार मागलेलें आसा, बापा ते सुमेस्त एक जावं. आमी वांटे फाटे जायचे म्हूण न्ही, बापा ते सुमेस्त एक जावं. आनी मात्र न्ही, जेजूचो उपादेशी आसा, जसो हांवें तुमचो मोग केला तुमी एकामेकाचो मोग करा. म्हणटना आमी एकामेकाची जडती करचे मुखांतर एकामेका वांटे फांटे करूंक वचून नजो, बागार आमी सांगाता भाव भयणी भाशेन जिवंक जाय म्हूण जेजू आशेता. दुसऱ्यान, केन्ना आमी एकल्याची जडती करता, जजमेंट पास करता, तेन्ना आमचें चिंताप कशें आसता की म्हळ्यार हांव जाल्यार खंडीत तशें करतो नासुल्लो, हांव जाल्यार खंडीत तशें उलयतें नातलें, म्हळ्यार हांव भाग्यवंत तो पातकी, ताणें चूक केल्या हांव जाल्यार खंडीत करतो नासलो. आनी अशें करचें मुखार कितें जाता, हांव आनी त्या व्यक्ती मदें एक दोरो उबारता. दोरो उबारतना कितें जाता, आमी एकामेकातावन वेगळीं जाता, सेपरेट जाता. पूण जेजू आयिल्लो दोरो बांदूंक न्ही, बगार तो आयिल्लो सोंको बांदूंक.
सोंको म्हळ्यार कालें एकामेका संपर्कान एकामेका संबंधान जिवोवचे. आनी आमी क्रिस्तांव कोणी एकसुरे जावन जिवंक शकना, कित्याक देवान आमकां सामाजीक जिवी जावन रचलां. वी आर सोशल बिईंग्स. सोशल बिईंग्स म्हणटना आमी एकसुरे कुद्र्या भाशेन जिवंक जायना, बगाळ एकामेकाच्या संपर्कान एकामेकाच्या संबंधान जिवोवचे तसले जावंक जाय. आनी झडती करचे मुखांतर कितें जाता गे म्हळ्यार आमची झडती हांव तशें करतो नासलो म्हूण सांगचे मुखांतर मागीर मुखारून वेता. आनी अशें जाताना कितें जाता, आखरेक त्या मनशा लागीं संपर्कांत येवचेंच आमी रावंक पुरो. तो तसो, तो असो, तो तशें करता, हो अशें करता, ते तशें उलयता, अशें उलयता, थंय वता, अशें करता म्हूण आमी आमच्या आनी त्या व्यक्ती मदलो संबंद पयस पयस करता, गॅप चड करता. आनी अशें त्या व्यक्ती लागीं आसो संबंद संपूर्ण रितीन आमी नाश करून घेता. त्या देखून हांगासर जेजू म्हणटा, तुमी झडती करूंक वचनाये. तिसऱ्यान मुगाळ भोवून निबडिनो, केन्ना आमी एका व्यक्तीची झडती करता, त्या व्यक्तीचे भायलें एक्शन मात्र आमी पळयता. न्ही आमकां दिसचें कितें, त्या व्यक्तीचें भायलें एक्शन, त्या देखून आमी म्हणटा ताणें तशें केलें आनी अशें केलें, हांव जाल्यार खंडीत करतो नासलो म्हूण. पूण त्या व्यक्तीन तशें करूंक निजाकी कारण कितें तें आमकां कोणाकी कळीत ना. केन्ना आमी भायलें एक्शन पळोवन झडती करता, तेन्ना कितें जाता, आमची झडती संपूर्ण जायना. झडती देवाक सोडा म्हणून जेजू सांगता जाल्यार जेजूक वा देवाक मात्र कळीत आसा ह्या व्यक्तीन अशें कित्याक केलां, जाय म्हणून केलां गी न्हय खंयच्या एका कारणाक लागून. तेन्ना कितें जाता, ती झडती चड परिणामकारी जाता. आमी केवल अर्दें कुरें कळीत आसून झडती करता जाल्यार तें खंडीत फायद्याचें जायना. बदलाक हांवें येदोळूच सांगलेले प्रमाणे आमच्या आनी त्या व्यक्ती मदल्या संबंधाक एर हाडटा, आमकां लागीं हाडच्या की आमकां पयस करता. ते देखून जेजू म्हणटा पळया, जर झडती करच्या बदलाक तूं तुकाच भितर पळयताय जाल्यार, म्हळ्यार तुजी अंतरीक दिश्ट तुजे थंय तूं घालताय जाल्यार, झडती करतना कितें पळयता हांव म्हाका म्हजे दोळे बंद करता, म्हाका पळोवंक बसना, बदलाक त्या व्यक्तीक हांव पळयता. केन्ना हांव झडती करता तेन्ना हांव म्हाका पळयना, बदलाक त्या व्यक्तीक पळयता. त्या व्यक्तीक पळयत आसतना कितें जाता, म्हाका म्हजेच संगतीचेर हांव कुर्डो जाता, हांव दिश्ट बंद करता. त्या बदलाक जेजू म्हणटा, तुजे थंय तुजी दिश्ट बंद करच्या की अंतरीक रितीन तुकाच तूं पळय. ओपन युअर इन्नर आय आनी पळय, तुंय तशें करताय गी, तुंय तशें करताय गी. आनी तेन्ना तूं तशें पळयताय जाल्यार खंडीत जावन तुका कितें जातलें, ताणें सूख केल्या वय आनी ती सूख एका ल्हानशा कोयरा भाशेन, पूण तुकाच तूं पळयत आसतना तुज्या दोळ्यान कितें दिसतलें, एक आडेंस दिसतलें. जर तूं तुका पळयनाय, ताका मात्र पळयताय जाल्यार तेन्ना कितें जाता, ताच्या दोळ्यांत तुका आडें दिसता आनी तुज्या दोळ्यान किसर दिसता. पूण तुजे भितरच अंतरीक दिश्ट घालून तूं पळयताय जाल्यार तुज्या दोळ्यान आडें दिसतलें आनी ताच्या दोळ्यान किसर दिसतली. त्या देखून मुगाळ भोवून निबडिनो, खंडीत जावन आमी हेरांची झडती करूंक आसा
आनी कोणे सकड झडती करूंक आसा म्हणून हांवें सुरवेरच तुमकां सांगलें. अशें आसतना आमची झडती न्हय हांव भागीवं तूं पाड म्हणच्या दृश्टेन, मगार आमची झडती मोगान जावं दी, मोगान जावं दी. आनी केन्ना आमच्या काळजान मोग आसा एका व्यक्ती थंय, तेन्ना आमी त्या व्यक्ती तावन पयस सरना, बदलाक त्या व्यक्तीच्या संपर्कांत सळावळेंत आमी जिवंक प्रयत्न करता. अशें आमचें नडतें जावंक जाय म्हणून जेजू आमकां आपयत आसतना पवित्रत्म्याक आमचें तें आपोवया. पवित्रत्मो आमची अंतरीक दिश्ट उक्ती करून दी आनी कितें सारकें आसा तें त्या मापान पळोवंक आनी जेजू आशेता त्या भशेन आमचें जिवीत जिवंक तोच आमकां कृपेन भरून दी. पळोवन आनी बडिनो, आयच्या किर्तनांत किर्तनकार म्हणटा की सर्वेस्पर जाल्यार आपली भयभक्त आसलेल्यांचेर, आपल्या विश्वासी मोगाचेर बरवसतल्यांक जतनेन नदर घालता, तोच्चो तांकां मरणांतली निवारता, दुकाळाच्या काळार तांचो जीव वाटयता. केन्ना आमी सोम्याक मोगाची जावन जियेता, केन्ना आमी सोम्याक विश्वासान जियेता, सोम्याच्या भिरांतीन जियेता, सोम्याच्या मोगान आमचें नडतें करता, तेन्ना सोमी आमकां सदांच सांबाळटा. तर सोम्यातय असलो आमचो भावार्थ घट करून ताका मानता तसली जिणी जिवंक प्रयत्न करतना जाय सो आदार ह्या किर्तन मुखांतर आमी मागून घेवया. श्लोक. जे पर जेक सर्वेस्परान आपलें दायज करून विंचल्या ती करीस बागी. जे पर जेक सर्वेस्परान आपलें दायज करून विंचल्या ती करीस बागी. जी पर जा सर्वेस्परस आपलो देव म्हूण वळखता, जे पर जेक आपलें दायज करून ताणें विंचलां ती करीस बागी. सर्गार तावन सर्वेस्पर सगळा नदर घाल आसा, देखून सगळे मनशाकूळ ताच्या दोळ्या मुखार आसा. जे पर जेक सर्वेस्परान आपलें दायज करून विंचल्या ती करीस बागी. सर्वेस्पर जाल्यार आपली भयभक्त आसलेल्यांचेर, आपल्या विश्वासी मोगाचेर बरवसतल्यांचेर जतनेन नदर घालता, तोच तांकां मरणांतले निवारता, दुकोळाच्या काळार तांचो जीव वाटयता. जे पर जेक सर्वेस्परान आपलें दायज करून विंचल्या ती करीस बागी. आमी सर्वेस्पराची वाट पळोवनच आसाव, तोच आमचो आदार आनी आमचें ढाल. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवो तुजी दया. जे पर जेक सर्वेस्परान आपलें दायज करून विंचल्या ती करीस बागी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. सर्वेस्पर तुमचेय सवय आसो, तुमचेय सवय आसो. सर्पद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगच्या इश्टनो, येवच्या वर्साची बायबल डायरी आमी तयार करता आसतना हे बायबल डायरेक पेज स्पॉन्सर रावून तुमी आमकां आदार दिचे म्हणून तुमचे लागीं विनंती करता. कित्याक म्हळ्यार ह्या बायबल डायरीचे पेज स्पॉन्सर करचे मुखांतर आमी दुबळ्या भुरग्यांक प्रत्येक जावन दोळे दिसनातल्या आवय बापायच्या भुरग्यांच्या शिकपाक आदार दिवंक जाता. हाचे विशयी तुमकां कळीत आसा, फाटल्या वर्सांनी तुमी बायबल डायरेक पेज स्पॉन्सर रावल्यात. तुमच्या जल्मदिसा संदर्भी, काजाराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी, कुटुंबान देवादीन जाल्ल्यांच्या संदर्भी आनी अशें तुमी दिवचे पयशे ह्या भुरग्यांक शिकप दिवचे थंय आदाराचें जालां. ह्या वर्साय तुमकां खंयची डेट जायचे, त्या दिसा कोणाचें कितें प्रोग्राम आसा तें आमकां कळया आनी तें आमी त्या डायरीर छापतले. मात्र न्ही ही डायरी तुमकां आमी धाडून दितले. म्हजो नंबर आसा 9481263229 9481263229. आनी आतां
आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास करता. प्रत्येक जावन फादर जॉन सायरस डिसोजा कर्मेलीत, सिस्टर मारिया कर्मेलीत, जिसेल समारिया मोंतेरो पेरमन उरतावन, ऑल्विन डिसोजा मंगलोरतावन जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. फ्रांसीस आनी ओल्गा कोलासो अहमदाबादांत काजार सुदी संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. ते सांगता देवदीन जुलियाना सेरावो वाकोला मुंबयतावन, देवदीन रॉबर्ट डिसोसा कडपाडी उडपीतावन, देवदीन जाल्ले हांकां सर्वीस परदेव सासणेक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. परत मेळया. मोगसो.